like, subscribe and get notified. On Sunday, Mirabag residents gathered near the Ajoba temple to express gratitude and content to the government for placing a stay on the proposed Bandara project. Herald TV had previously highlighted the negative impacts, such as mangrove cutting during initial marking phases, which raised alarms in the community. Villagers voiced disapproval toward Punch, Sanjay Naik, accusing him of keeping the public uninformed about the 280 crore project. They warned that if transparency is not maintained in future projects, they will respond with strong opposition. काही दिवस पयलीं मिराबाग सावड्डे भागाक 280 करोडाचो जो प्रोजेक्ट येवपा आसलो बंदाराचो ते खंय तरी लोकांच्या कानार पडले, लोकांक खंय धक्को लागलो आनी हे लोकांक केन्ना कळ्ळें जेन्ना हांगा जे मेनग्रुव्स आसा तेन्ना कापपाचें काम जालें आनी मेनग्रुव्स कापता ते पळोवन लोकांनी खंय तरी मागीर एन्क्वायरी केली, मागीर कळोन येलें की खंय तरी हे सावड्डे मिराबाग हांगा एक बंदारो येवपा आसा आनी तो बंदारो हे गांवा खातीर खरोच डेंजरस आसलेलो. तेजे आमी हेराल्डान सुद्दां न्यूज केल्ली की हो बंदारो जालो जाल्यार जे वयल्यान गांव आसा हे घरां आसा तेंची ती फूग मारून तेंची घरां कोसळपाची शक्यता आसलेली. तशेंच मुगोळे ते सायडीच्यान मुखार जे गांव आसा तेय बुडपाची शक्यता आसलेली. कारण आमी पळयतात की वर्सान वर्स जेन्ना पावस येता तेन्ना ही सगळी फाटली भाग पळयता तर आज्याचें हांगा देवस्थान आसा ते सगळें बुडोवन वयता आनी सपोज बंदारा येयलो जाल्यार खंय तरी हांगा बाकीचीं घरां बुडोवन वयता आसलेली कारण उदकाक व्हांवपाक फ्लो मेळनासलो. तशेंच सकयल फाटे आसलेले जेन्ना हे उदक आडोवन उरताले, जेन्ना हांगा हाय टायड लो टायड येता तेन्ना ते हाय टायड या लो टायड जाता तेन्ना उदक फाट्यांक वचून ते फाट्यांक जे मुखार गांव आसा तेय बुडपाची शक्यता आसले. आतां खंय तरी हे गांवच्या लोकांक खंय तरी आराम मेळ्ळो आसा कारण जे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोड तेणी सांगलेलें आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो जावपा ना, कारण हेजेर खूब आंदोलनां केली हे गांवच्या लोकांनी, तांकां नाका म्हणून सीएमा पर्यंत लेटर पावयली. तशेंच बाकीचेय बी पुलार रावन तेणी आंदोलन केली, मिडियाक आपयले आनी आयज तांकां खंय तरी थारो मेळ्ळो आसा. हो जो प्रोजेक्ट आसा तांकां सांगलेलें आसा 35 लोकांक व्हरून हे गांवच्या लोकांक सुभाष शिरोडकान की हो प्रोजेक्ट जे आसा ते तांकां करपाना. जेणी तांकां खंय तरी आतां थारो मेळ्ळो आसा आनी तेंचें म्हणणें आसा की स्थानीक पंच जेणी तांकां सांगपाक जाय आसलें संजय नायक तेणी सांगपाक जाय आसलें पूण तांकां कांय सांगलें ना. त्या खातीर हे खंय तरी लोकां भितर गैरसमज जालो आनी प्रोजेक्ट जे आसा ते खरें धोकादायक आसलेलो. हे मिटींग घेवन सांगपाक जाय अशें कांय जालें ना. सो ते खंय तरी हे स्थानीक पंच तेकाय खंय तरी जिम्मेदार दवरता असले प्रोजेक्ट हाडपाक आनी तेंचें म्हणणें आसा की जे कोणी असले प्रोजेक्ट हाडटा ते खंय लोकांक विचारांक घेवन हाडपाक जाय. आमी आयज सगळे एक जावन की सरकाराक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आमकां खूब उमेद जाता की सरकारान जी आमची मागणी आशिल्ली हांगा एक मिराबाग वाठारांत एक बंदारो येवपा आशिल्लो 280 कोटीचो, सो तो खंय तरी आमकां धोकादायक आशिल्लो. कोण तरी स्वताच्या स्वार्था लागून आपली पोळी भाजपा लागून हो प्रोजेक्ट हांगा हाडलेलो. पूण आमी जेन्ना सगळे गांवचे सगळे गांवकरी एक जाले, एक जावन आमी मिनिस्टराक मेळ्ळे, WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तशेंच गणेश भाऊ गांवकर आमचो लोकल आमदार आसा सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, तेका मेळ्ळे. तेन्ना आमी सविस्तर तेका आमी सांगलें की हो जो सपोज प्रोजेक्ट हांगा हाडलो जाल्यार तेजे कितें सायड इफेक्ट जावपाक शकता, आमचो गांव कसो बुडपाक शकता, कित्याक 3 वटेच्यान आमकां उदक आनी हांगा सपोज उदक सांठयता जाल्यार आमकां खुबशे मार बसपा आशिल्लो, सो आमी धडी कोसळटा आशिल्ल्यो, ह्यो खुबशे कितें खूब एक्टिविटी आशिल्ल्यो, बाकीचे खूब प्रमाणांत एक्टिविटी जाताले हांगा. सो तेका लागून आमी सगळे गांवची भुरगे जावं गांवची सगळे नागरीक एक जाले, एक जावन आमी हांगा अशें डिसिजन घेतलें की हो आमकां बंदारो नाका आनी तांकांय ह्यो गोश्टी पटल्यो. तेका लागून सरकारान आमचे वटेच्यान रावन की आमकां सांगलां की हो बंदारो हांगा येना. सो हांव सरकाराक BJP गव्हर्मेंटाक खुबशे क्रिटिसायज करता, पूण सरकार हो लोकल मनशाच्या फाटल्यान आसा हें आमकां आयज कळ्ळे कडेन आसा, कित्याक आमकां तेणी सपोर्ट केले कडेन आसा, गांवच्या लोकांची संमती घेतले कडेन आसा. हेका लागून मुखार सुद्दां हांव मागता की सरकारान सपोज असली प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार सिंगल व्यक्तिमत्वाचेर सपोज कोणी कांयच हें करप ना, कित्याक 10 जाणां विचारूनच हो प्रोजेक्ट हाडप. आतां हेजे खुबशे प्रोसेस जाल्ले पूण आतां तांकां ते कॅन्सल करचे पडटा, कित्याक तेंचेय पयशे वेस्ट, सरकाराचो पयसो वेस्ट आनी हे जे सिंगल व्यक्तिमत्व आसा ते करता पळय तेंचेर हे कारवाही करपा जाय. आतां हांगा मिराबागाक एक पंच आसा, वार्ड नंबर 9 मिराबाग सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी, संजय नायक हो पंच आसा. तेणें ही जी एक्टिविटी केले कडेन आसा तो स्वताचें पोट भरपा लागून हांगा अशी हे प्रोजेक्ट हाडटा. हांगा अरबीन म्हणून आसा थंय एक टुरिजम प्रोजेक्ट हाडलो, प्रोजेक्ट हाडटात पूण तेजेर मागीर कोण लक्ष दिनात, थंय ड्रग्स ओडटा, सोरो पिता, सगळी चालू आसा एक्टिविटी. हांगाय बी खुबशे एक्टिविटी सोऱ्याच्यो जावं ड्रग्साच्यो चालू आसा. पूण हे प्रोजेक्ट हाडप गरजेचें, पूण कोणाचे तरी हेजेर लक्ष उरपा जाय. सपोर्ट केला तेच पर्यंत WRD मिनिस्टरान आनी आमदारान आमची मिटींग घेतली. आमी 30 जाणां आमकां 30-35 जाणां ताणें आपोवन व्हेले आनी आमी थंय जे कितें गांवचे डिफिकल्टी आनी तेजे कडेन मांडल्यो आनी त्यो मिनिस्टरान फुलफील केल्या आमगेल्यो. कित्याक आमकां तिनूय सायडीक हें उदक आसा आमी ताका सांगलें. आनी जेन्ना आमचे पुर्वज आसले तेन्ना पुर्वजान आमकां सांगलेलें की आमच्या गांवच्यान खंय रोडच्यान उदक येयल्लें
त्या खातीर आमी जें कितें आहा न्हू सत्य आहा तें आमी मिनिस्टरा कडेन मारलें. मिनिस्टराक तें पटलें आनी तांणी सांगलां की हो जो प्रोजेक्ट आहा न्हू आपूण कॅन्सल करता आनी खंय तरी शिफ्ट करून पळयता. तेन्ना तुमचे हेजेर कांय भिवपाक गरज ना अशें म्हणून. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.